भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा निर्गमनांत 22:23 एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 उतार. ह्या सकाळीच्या वेळार 170 दिसाची एक वर्ती भासुणी आज आमच्या मुखार. मगाचे न्हू आयचो दीस देवाच्या उतराचेर पातयेवन आमी आराम करया. आयचो दीस देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन आमी आराम करया. आयचो दीस देवाच्या उतराचेर पातयेवन देवाचे उतार आमच्या काळजांत आज जागोवन दवरून आयचो दीस आमी आराम करता. वयस जाला देवाचे उतारच आज आमकां आदार दिता. देवाचे उतारच आमकां सुटका लाभयता. देवाचे उतारच आमकां बळवंत करून दवरता आनी सगळ्या अनवरां विघ्नां अस्कतकायेतान असमाधानांतां देवाचे उतरां मरिफातच आमकां वाट आज देव दाखोवन दिता. त्या खातीर आज उतार अशें म्हणटा की आमकां तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आरे एका दिसा आमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेर तुमकां पावोवच्या खातीर हांव एक दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. हांव एक दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. परतून म्हणटा उतार पळया तुमकां वाटेर राखच्या खातीर तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां हांवें पावोवच्या खातीर हर एका दिसा हांवें तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावोवच्या खातीर हांव एका दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. तुमच्या मुखार धाडटलो. पळया म्हज्या मगाचे न्हू जेन्ना तोबीतान मागलें हर एका वेळा हांव सांगून आसा तें घडीत कित्याक तोबीताच्या दोळ्याक शाय पडून आसली. ताका दोळे दिसनासले. साराक 7 गजारां जाली. एकी राती तिचे सांगात रावूंक जायनासलें आनी संभोग करच्या पयलेच ते मरण पावताले. कित्याक साराचे जिविताक खोटो आत्मो काम करनासलो म्हणटा उतार. आनी तोबीतान मागलें सारान मागलें देवान तांचे मागणें आयकलें म्हळ्यार तांचे मागणें देवाच्या हजारपणाच्या मुखार पावलें आनी देव आपल्या दुताक तांच्या जिवितान धरता आनी तोबियासाक देवाचो दूत घेवन वता साराच्या घरा आनी साराच्या लागीं आनी तांकां दोगांयकी तो काजार करूंक आदार दिता. मगाचे न्हू आज हांगा उतार म्हणटा की तुमी खंयच्या सुवातेर पावोवंक आसात त्या सुवातेक पावोवच्या खातीर हांव म्हज्या दुतांक
तुमच्या मुखल्यान धाडटलो. हे बसोवणे खातीर आज आमी देवाक अर्घा दिवया. ताका वाकणया, ताका आमी दिनवास या. कित्याक तो विस्वासी हर एक दिसा आपले उतार दान आपल्या भुरग्यांक तो जिवाळ करता, घट करता आनी विस्वासी रावोंक तेजे उतारच दान आमकां वायट तो सुटका लाभयता. मोगाळा बापा तुकाच आमी अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. हो सोमार असो दीस आराम करूंक तुजे उतराची सकताच म्हाका जाय. कित्याक हर एक म्हणटा भिया नाका म्हज्या पुता, हांव तुज्या सांगाता आसा म्हणून आमकां धैर्य दिवचें. आमच्या देवा तुका आमी अर्घ दिता. कित्याक तूं बळवंत आनी विस्वासी आनी काकूदार आनी मोगाळ जावन आसाय. तुज्याले आसा ती उतरां सासणी जिविताची. हर एक त्या उतरांत हांव बळवंत जाता आसतना संवसाराचे खंयचीच अडकळ्यो उण्यापण अस्कत बुलोवण्यो कांयच न्हय म्हूण बगतात. वय सुम्या तुजें उतार जिवीत दिवचें जावन आसा. आज त्या उतरांत हो दीस आराम करता आसतना तुजे दैवीक शक्ती आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परातून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू उतार पळय आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 91 वर्स 11. कित्याक किर्तनांत 29:1 आमकां म्हणटा की तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक, तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. देवान हुकूम दिला आपल्या दुतांक. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू हर एका वेळार तरणाटे श्रद्धक मेशक अबेदनेगो ते कांय जाणां हर एक दिसा देवाच्या सांगाता आसली, देवाक होंदवान आसली. सकाळीं दनपरां सांजेर मागणी करताली. जेन्ना रायाच्या हुकमेकाल उज्यांत उडयता आसतना देवान तांकां सोडले गी. देवान तांची कूड लासूंक दिली गी ना, ताची केस लासूंक दिली गी, ताची मुस्तकी लासूंक दिली गी. उजो इतलो व्हड आसलो की उजो कंटिन्यू वयर वयर येवन आसलो. म्हज्या मोगाचेर कित्याक म्हळ्यार ही लासून करपोन वचचें म्हणून घडये घडये तेल आनी कितें घालत आसले उज्यान, लांकूड आनी कितें घालत आसली. कित्याक रायाचो अधिकार तसो आसलो. म्हज्या मोगाचें न्हू देवान त्या उज्या मदें महात कार्य केली, त्या उज्या मदें अद्भुतां केली. देवान त्या उज्या मदें आपल्या दुतांक धाड. त्या उज्या मदें एक AC फिट केल्ल्या बरी थंडाय त्या सुवातेर देवान फावो करूं ना गी. देवान फावो करूं ना गी. आज आमी म्हज्या मोगाचें जण एकले उज्या मदें लस्ते आसांव. कश्टाचो जावं फुरो, पातकाचो जावं फुरो, तेंतेसांवाचो जावं फुरो, विंगड उजो आमच्या भोंवतणी आज आमकां लासाचें म्हणून आज वेडो घालना आसा. ताच्या मदें देव आमच्या पक्षाक रावून आपल्या दुतांक दान आमकां साल्वार करचो ना गी. त्या दाळा श्रद्धक मेशक अबेदनेगो रायाच्या हक्कान म्हणा लागली, राया कान दिवन आयक. आमच्या देवान आमकां बाचाव करून तांकता जाल्यार आमचो देव आमकां बाचाव करतलो. ना जाल्यार आमी मरोंक तयार आसा. म्हळ्यार तेणें आपणाक सरेंडर केलें, समर्पण दिलें तेणी. कित्याक देवा तुका कळीत आसा सगळें. राया हे आयकून घे. आमचो देव बळवंत. कित्याक म्हळ्यार तांच्या मागण्याची तांकां पातयणी आसली. सकाळीं ती देवा आराधन करताली उठला तक्षण, दनपरां देवा आराधन करताली, सांजेर देवा आराधन करताली. देव म्हजो आसरो आनी बळ. साम 46 वर्स 1 म्हणटा की देव आमचो आसरो आनी बळ. कश्ट आकांताच्या वेळार तो आमकां आदार दिवंक तयार आसा. कश्ट आकांताच्या वेळार आमकां तो आदार दिवंक तयार आसलो आमचो देव जावन आसा. उज्या मदें परता पयलेच देवान ताची एक ल्हवपण लासनासतना आपल्या दुताक धाड तांकां सुरक्षीत राखलें. म्हज्या मोगाचें आयच्या दिसा ह्या सोमाराच्या दिसा जावं फुरो कितली विघ्नां अनवर आमचेर येवचेर आसा, अवघड अनहवत आमच्या जिवितान येवचेर आसा. देव आपल्या दुतांक धाड आमकां राखचो ना गी. तर म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळीच्या वेळार आमी कोणाक उलो मारूंक जाय, कोणाक सांगात रावूंक जाय, कोणाक थंय आमी चिपकोन रावूंक जाय. संवसारांत थंय गी, देवा थंय. आज म्हज्या मोगाचें जेजू क्रिस्त ह्या संवसार आयलो म्हजें आनी तुजें काळीज आनी मन परिवर्तन करूंक, म्हाका आनी तुका साल्वार करूंक, म्हाका आनी ताका तुका आज सर्गीची वाट दाखोवच्या खातीर. म्हज्या मोगाचें परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटा की आपुर्ब्यान दानियेलाच्या पुस्तकांत 26:23 एगडेपण डॅनियल चॅप्टर 6 वर्स 23 आमकां म्हणटा की उतार म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो. दानियल रायाक म्हणटा की जेन्ना सिंहाच्या दोनींतावन भायर सिंहाच्या दोनींतावन
दानियल म्हणटा गे म्हज्या देवान आपल्या दुताक म्हज्या देवान आपल्या दुताक आपल्या दुतांक धाडलो आणि ताणे शिवांची तोंडां बंद केली. ताणे सिंहाची तोंडां बंद केली. म्हज्या देवान आपल्या दुतांक धाडन सिंहाची तोंडां म्हज्या देवान बंद करण. आज तुझ्या मुखार राया म्हाका जिवे दवरला आनी म्हज्या देवा अर्घ दिवंक सदांच तेणें म्हाका फावो केला. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक 6 दीस 7 सिंहाच्या मध्ये दानियल त्या सुवातेर रांतलो गी. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरेन देवाचे उतर म्हणटा की डॅनियल चॅप्टर 6:23 हांगा म्हणटा की म्हज्या देवान आपल्या दुतांक धाडलो आनी ताणें सिंहाची तोंडां बंद केली आनी प्रत्येक तरेन म्हाका सिंहाच्या दोलिंतान देवान राखून व्हेले. आज म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना दानियलाक सिंहाच्या दोलीन घाल्ल्या वेळार बुकेल्ले ते सिंह दानियलाक कांयच करना कित्याक देवान आपल्या दुतांक तांच्या जिवितान धाडले. तशेंच म्हणटा की डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 31 पळय. डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 31 दानियलाच्या पुस्तकांत 14 ओळी 30 आनी 1 आमकां म्हणटा की तांणी दानियलाक सिंहाच्या दोनीत उडयलो आनी तो तांतूं 7 दीस आसलो. दोलींत 7 सिंह आसले आनी दीस पडटे तांकां दोगां मनशाची मोडी आनी 2 बोकरे दिताले. पूण तांणी दानियलाक ग्रासूंक जाय म्हूण आतां तांकां कांयच दिनातले कित्याक दानियलाक पिंजून घालीचे म्हणून तांकां उपाशी दवरले. हर एक दिसा 2 मोडी आनी दीस पडटे आनी 2 बोकरे ह्या 7 सिंहांक जाय आसले. 7 सिंहां मदें दानियल 6 दीस आसलो. एक सिंहांनी ताका कांयच करूं ना कित्याक म्हळ्यार देव दानियला सांगता आसतो. कित्याक म्हळ्यार देवान आपल्या दुतांक त्या दोलीन धाडलो आनी सिंहाचे सगळे तोंड बंद करून दवरले. तांची बूक सण बंद करून दवरली देवान. कित्याक म्हळ्यार 7 दीस ते सिंह कांय खायनासतना त्या सुवातेर देवाक दानियला सांगता आराधन करून आसले जावं पुरो. मोगाचे न्हू आज असलो बळवंत देव आमच्या सांगता आसा. हर एक दिसा बळवंत देव आमच्या जिवितान हे वर्ते कार्य करीचे एक वर्ती मांडावळ करनासा. कित्याक म्हज्या पुता भियानाका हांव तुज्या सांगाता आसा. म्हज्या दुतांक दांड हांव तुका राखता आनी सांबाळटा. तुजे पांय फातरां आदाळ नाशे हर एक दिसा हांव तुका राखोन आसा. आयचो सोमाराचो दीस त्या सर्गीच्या बापाचेर पातयेवन जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आराम करता आसतना भावार्थ आमचो गट करया. आज म्हज्या मागा थोडो वेळ सुमये लागीं संबंध दवरा. उलय सुमया लागीं आज संवसाराक जावं फुरो 13-14 घंटे जावं फुरो 17 घंटे 18 घंटे ह्या संवसारांत आमी आसा. ह्या संवसारांत बसाबस करता. ह्या संवसारांत सगळें आमी शेअर करता. एक वाट जेजू जावन आसा. आमच्या सगळे समस्या पर्याय जेजू जावन आसा. आमच्या कश्टांक आमचो आदार जेजू जावन आसा. आमच्या अस्कतकेक आदार जेजू जावन आसा. सगळ्या हर एका बनकणितावन आज अनवरातावन आमकां निवारो जेजू एकलोच जावन आसा. त्या खातीर आज जेजूच्या नांवान हो दीस आराम करया. आज म्हज्या मोगाचेर थोडो वेळ त्या सुमया सांगाता रावया. कित्याक तो तुज्या जिवितान एक दुताक दाण तुज्या समस्येंत तो तुका परिहार करता. तुज्या देव तुज्या जिवितान एक मांडोळ अशी करतालो की सडनली कोणी व्यक्ती येतलो आनी तो तुका आदर दितलो. तो मागीर खंय वता म्हणून तो कळचेच ना. तुजे समस्ये देव खंयच्या रितीन एक वाट दाखोवन दितालो. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू एक मोटवी टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरन म्हज्या मोगाचे न्हू आमी गायनान भितर सरया. एक भयणीन इज्रायलांत एक टेस्टमनी दिल्ली की ब्रदर म्हाका सुमार 2.5 वर्सां विजा नासली. हांव देदस्पोर जावन आसली. म्हजो टायम मुक्त जाला. कितें करचें कांयच कळीत ना. कोणी म्हाका एक सांगलें की हे 2 दीस एका घरा काम आसा वचून काम करनी. आनी त्या घरा हांव कामाक गेली. कामाक वयता आसतना हांव त्या सुद्दां सगळें क्लिनिंगांनी केलें आनी दनपारां बरें जेवंक दिलें म्हाका. जेवण दितना विचारलें कुटुंबा विशयांत समस्ये विशयांत सगळें विचारलें तांणी. सगळे म्हजे समस्या उसान सांगले आनी सडनली ती म्हणा लागली की म्हज्याच नेबर म्हज्या कजनाची एक विजा आसा. कोणेय मारूंक जायना म्हणल्यार जावं फ्रो जाल्यार हांव तुका ती विजा करून दिता. ब्रदर देवान आपल्या दुतांक दान म्हज्या समस्येंतल्यान म्हाका परिहार लाभयले. आज कोणेय म्हाका ते कामाक धाडले. कोण व्यक्ती कितें म्हाका कांयच कळीत ना. त्या मनशाक वळखात येना. त्या मनशान म्हणलें तुका काम जाय की येस सो जाग्यार काम आसा हो ताजो फोन नंबर ताका कॉल कर. देवान आपल्या दुतांक
म्हज्या जिवितांत धाडले. आज म्हज्या मगच्यानो तोच देव आपल्या दुतांक धाड. तुजे एक समस्ये जावं फुरो तूं आज कोणाचेर पातयोंक जायना, खंय कितें करचें म्हूण तो कळीत ना. देव आपल्या दुतां तुज्या जिवितांत प्रोवायड करतलो आनी तो देवाचो दूत तुका एक वाट त्या सुवातेर फावो करतलो. मागया त्या खातीर दुताक धाडच्या देवाक आमी उलो मारया. दुताक धाडच्या देवा लागीं एक रावया. तोच आमचो आधार. गायना भाग घेवन हांगाची टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोग करच्याक दिता हांव उलो. हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोग करच्याक दिता हांव उलो. मोग करूं एकामेकाचो, सोम्या तुवें केलोय तसो. सेवा जावच्या पेल्यासो, सोम्या आदार दी कुरपेचो. मोग करूं एकामेकाचो, सोम्या तुवें केलोय तसो. सेवा जावच्या पेल्यासो, सोम्या आदार दी कुरपेचो. खाते बोळे तुमी जाया, म्हाका सास तुमी दिया. पेल्याचे पांय मोगान धुया, दुर्बळ्यांक सेवा दिया. खाते बोळे तुमी जाया, म्हाका सास तुमी दिया. पेल्याचे पांय मोगान धुया, दुर्बळ्यांक सेवा दिया. मोग करूं एकामेकाचो, सोम्या तुवें केलोय तसो. सेवा जावच्या पेल्यासो, सोम्या आदार दी कुरपेचो. मोग करूं एकामेकाचो, सोम्या तुवें केलोय तसो. सेवा जावच्या पेल्यासो, सोम्या आदार दी कुरपेचो. सोम्या आदार दी कुरपेचो. सोम्या आदार दी कुरपेचो. प्रेज द लॉर्ड. हांव कल्याणपुरतावन उलयतां. म्हज्या जिणगेन म्हाका मागण्या वरवीं मेळिल्ल्या साबार उपकारां पैकी थोडी साक्ष दिवंक हांव खुशी व्हरतां. हांव आनी म्हजें कुटुंब ब्रदर प्रकाशाचे मागणे सुरू जाल्ल्या तावन आयकून आसा. देवान आमकां ब्रदर प्रकाशाक एक देवदूत जावन ह्या संवसाराक धाडिल्ल्याक देवाक हांव पयल्यान पयलें अर्गां दितां. म्हजें धूव गल्फान दुसरे फावटी प्रेग्नंट आसलें. कोरोना वेळार फ्लायटां बंद आसलीं. हांव वेचेर आसलीं. म्हाका वचूंक जावना. ह्या वेळा आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगलें आनी हांव 3 वरांच्या मागण्यार साक्रामेंताच्या आराधना वेळार हात वयर घालून रडोन आसलीं. मागण्यांचो फळ जावन गल्फांतच बाळंती कोशी क्रिस्तांव स्त्री बाळंतेराच्या 10 दिसां पयलें मेळ्ळी. आनी ही खबर म्हज्या दुयेंतांक म्हाका 3 वरांच्या मागण्या वेळारच फोनार मेळ्ळी. आनी ती स्त्री 2 वर्सां जावन म्हज्या दोनी नातरांक पळोवन गल्फांत आसा. देवाक आसात जावचें कितेंच ना म्हूण मागण्या वरवीं दिसून येता. दुसरी साक्ष. म्हज्या पुताक गल्फांत काम मेळचे पासत ब्रदर प्रकाशाक मागूंक विनंती केल्ली.
आतां म्हज्या पुताक गल्फान काम मेळ्ळां. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सगळ्या टिमांक हांव काळसांतावन देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर मोरये मायेची आशिर्वादां मागता. कोणाच्यांनी करूंक सादिनतले ब्रदर प्रकाश आनी टिमा वरवीं साध्य जालां. मस्त आनी मस्त युवा जाणां ह्या मागणें आयकोन आसात आनी बरेपण जोडून आसात. देवाक जावं अर्गां. हांव येदोळ म्हज्या 2 व्हिलरांतावन एक्सिडेंट जावन 18 फावटी पडल्यां, तरी म्हज्या जेजून म्हाका हात धरून उखल्लां आनी म्हजें सर काम हांव करनासां. ब्रदर प्रकाशान दिल्लीं 20 वर्ड ऑफ गॉड हांव सगळो दीस भक्तीपणान म्हणून आसतां. म्हाका आनीकी साबार उपकार मेळोंक आसात. म्हजे पासत मागा. देव बरें करूं. 5 बासुणयो आमी जण एकले उच्चारया आनी 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 86 वर्स 5. सोम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार, तुका उलो मारतनाचेर अपरमीत तुजो मोग. साम चॅप्टर 116 वर्स 5. सर्वेस फॉर दयाळ आनी नितीवंत आमचो देव काकूळदार. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 11. कित्याक सर्वेस फॉर दयाळ आनी काकूळदार, तो पातका बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपल्या बियातल्यांची दया करता. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 7. सर्वेस्परा बियातल्यानो ताच्या काकुळतीचे भरवसो दवरा. तुम्ही पडना जावच्याक वांकडी वाट धरिनाका. हांव बँगलोरतान उलयतां. म्हज्या पुताक दुबयत आशिल्लो काम नासतना सुमार 8 म्हयने जाले. 8 म्हयन्यातान तो कामार नातलो. म्हाका मस्त टेन्शन आशिल्लें. हांवें मागीर ब्रदर प्रकाशान एक मॅसेज धाडली. आतां ताका परत आबुधाबींत बरें काम मेळ्ळां. ताका मागल्ल्या खातीर ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा. धन्या देवाक अर्गां दिता. लव यू जीजस. सगळो प्रेज यू जीजस. हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. थँक्स अ लॉट. हालेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुडियालतावन उलयतां. म्हज्या चरक्याक कुड्डा वरवीं 2 फावटी बॅक्टेरिया इन्फेक्शन जालें. ह्या वेळार डॉक्टरान ताका टेस्ट केन्ना ताचो रिपोर्ट बायोप्सीक धाडलो. टेस्टिंगाक धाडलो. ह्या वेळार म्हाका वस्तू बरें दिसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें जेजूची उतरां दीस आनी रात देवाचे पातयेनी दवरून हांव मागतली. आनी म्हज्या चरक्याचो रिपोर्ट आयलो. तो नॉर्मल आयलो. म्हज्या काळजांतावन म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाचेर विनवणी मागणी करच्यांचेर ह्या जगाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर देवाची दाराळ आशिर्वादां पडूं दी म्हूण हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचेर एकडी आमचे दोळे धांपया. आमचे हात आमी उक्ते दवरया. आमचो मोगाळ इश्ट जेजू आमचे सांगत आसा. हर एक समस्येन, कश्टान, अनवरान, दुखान, बेजारान तो आमकां आदार दिवन आसा. मोगाळा बापा, हर एक पोरण्या खरोरांत हर एक दिसा तुज्या दुतांक दान तुज्या भुरग्यांक तुवें राखलाय. आज तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताद्वारे आमकां बादशावेच्या वाटेर तूं पावोन आसाय बापा. आज आमच्या मोदे हर एका घडये तूं रावोन आसाय बापा. आनी म्हणटाय गे भिया नाका बापा. आयचो दीस आमचो कठीण आसो आनी कश्टाचो कशें चलोन वरचें म्हणली आमकां भिरांत आनी कावजिणी बापा. आज येले परत मागता. तुझ आमकां वाट दाखय बापा. तुझ आमच्या आदारा पावत बापा. हर एक समस्या अस्कत आमकां निवार बापा. तुजी वर्ती कृपा आनी सगत आमच्या जिवितांत देवून येवचे खातीर बापा. आज येले परत मागता आसतना आयसीयून कोण आसा, वेंटिलेटर कोण आसा, मरणाचे तणी कोण आसा, जावं फुरो आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाक किमो घेवंक आसा,
आज आमच्या भुरग्यांच्या समस्या तरणाट्याच्या समस्या आसा ती खंयच्याय कामां हात घालून विजा खातीर ट्राय करता आसा बापा आज सगळी गरजो आमी तुज्या मुखार सुबारता कित्याक तूं दितालो देव म्हणून आमकां कळीत आसा त्या खातीर ह्या सकाळचेर तुका आमी हाक बोब मारते आसा कित्याक आमच्या समस्येचो परिहार करून तुज्यान मात्र साध्य आसा आमच्या कश्टांतून आमकां भायर काडून तुज्यान मात्र साध्य आसा असल्या सगळ्या समस्येतून संकटांतून सगळ्या वायटांतून आमकां निवार म्हणून तुज्या लागीं आमी परातून मागता आमेन. मगाचे न्हू आज तुमचो दीस जावं दी नंदन असो आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो आज देव तुमच्या जिवितांत तुज्या समस्येक आपल्या दुताक धाड तो निवारतलो त्या खातीर आज दुताक धाडच्या देवाक उलो मारा दुताक धाडच्या देवा थंय एक रावा तोच तुमच्या समस्येक एकच वाट जावन आसा. मगाचे न्हू आज प्रत्येक तरान आमी एनोस केल्ल्या प्रमाणे चिकमॅ होली फॅमिली चर्च विजयपूर चिकमँगलोर सकाळी 9 वरांतून 5 वरांपर्यंत विशेष अर्घ वाकाणी शिकवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रमाचें विशेष आराधन सांगा एकामेकाक या व्हडा संख्यान आनी सुमेची दैवी सगत आमी जण एकली अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचें अनेक विशेष मंडळ डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की त्या सुवातेर ब्रेस्ता शुक्रार शनिवार एक ह्यूज कन्वेन्शन म्हज्या ब्रेस्तारा 5 तारखेर हांव त्या सुवातेर आसतलो. ब्रेस्तारा 5 तारखेर सगळो दीस सकाळी 9 वरांतून 5 वरांपर्यंत त्या कन्वेन्शनांत हांव त्या सुवातेर आसतलो. समेची वर्ती सकत आमी अनुभव अर्घ वाकाणी शिकवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रमाचें आराधन पिडेवंता खातीर गरजेवंता खातीर आनी भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर भुरग्यांनू तरणाट्यान युवा जाणून येया तुमच्या फुडारा खातीर आमी माग्या सांगाता म्हणून येवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं सांगाता म्हणून एकूटाम जावन माग्या सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान आनी सगळ्या कन्वेन्शन आउटरीच्या खातीर विशेष तरेन मागा आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव उठपितां देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या उपकारांक अर्गां दितां. आमकां बरें घर फावो कर म्हूण हांव मागोन आसलें आनी हांव देवाचें उतर सदांय रिपीट करतलीं आनी मे म्हयन्यांत आमी बऱ्या घराक पावल्या. दुसरें म्हज्या धुवेक 3 वर्सांचें आसतना हांव स्टॅमरींग सुरू जाल्लें. हांव मस्त मागतलीं आनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी आमी देवाचें उतर सदांय रिपीट करतले. हांव आतां म्हजें धूव सारकें उलयता आनी ताका मस्त बरें फोन लाभला. आनी तिसरें म्हज्या घोवाक काम मेळच्या खातीर हांवें मागलें आनी देवान आमकां बरें काम फावो केलां आनी साबार उपकारां म्हाका ह्या मागण्यांत हांव मेळ्ळां. देवाक जावं अर्गां होगलाप स्तुती आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरी भलायकी दिवन राखून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव ग्रेटा म्हज्या धुवेची एक साक्ष दिवंक शेतां. ही म्हजी 4थी साक्ष जावन आसा. म्हज्या धुवेन कॅनडा शिकूंक वचूंक सप्टेंबर 2 तारखेर विजाक एप्लाय केल्लें आनी ताचे विजा बेगीन येवच्या खातीर आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. ताणें आमकां देवाचें उतर फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 6, साम चॅप्टर 118 वर्स 6 and 7, साम चॅप्टर 34 वर्स 19 दिल्लें. हें देवाचें उतर आमी आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांच रिपीट करतलें आनी सक्रामेंताच्या आराधनांत दिमेर पडून हांव सदांच देवा लागीं मागतलीं. आनी 2 हप्ते जातना कॅनडांत सप्टेंबर 22 तारखेर प्रॉब्लेम जाले आनी हांव मस्त भियेली. पूण म्हाका देवाचेर संपूर्ण भरवसो आसलो आनी 23 म्हज्या धुवेची विजा आयली. देखून हांव धन्यदावा काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. थँक्यू मदर मेरी. तशेंच आमच्या खातीर दीस रात मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या सर संध्यांक हांव देव बरें करून दी म्हूण मागतां. तांच्या मिसां वावरांत जैत मागतां. तशेंच म्हज्या धुवे खातीर मागल्या सर म्हज्या मोगाच्यांक हांव देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया. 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 My name is Kelvina. I would like to give my 2 testimonies. My mom, she was not well as she had severe troubles, leg pain, back pain, and lot of itchiness on her full body from about 1.5 months. I put petition to Brother Prakash and asked for words of God. I kept on repeating it and now my mom is fine.
Second testimony I am giving on behalf of my Hindu friend Omkar from Pune. He was not keeping well. He was having high fever from 8 days. His reports were all normal. I told him to message Brother Prakash and ask for words of God. He did it and he kept on repeating it. Second day morning, he woke up. He was perfectly fine. Thank you, Jesus, for this such a big miracle. Thank you, Brother Prakash and team, for keeping them in your prayers. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव बेलतांगडीतान उलयतां. हांव म्हजी 2 साक्ष दिवंक आशेतां. पयले साक्ष म्हज्या भयणीची. ताका पेंकट दूख आशिल्लें. मागीर जोर जावन ताका न्हिदूंक जायनासलें. त्या दाळा डॉक्टरान एक्सरे काडून ताका ऑपरेशन जायचें म्हणलें. म्हजी भयण भायर घर कामाक आशिल्लें. तें गांवाक आयिल्ल्या त्या दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून नाशिल्लीं. तें हांवें ताका म्हज्या भयणी कडेन सांगलें, ऑपरेशन नाका, हांव ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगता म्हूण सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन करून मागोवंक सांगलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें. हांव तें मागोवन सदां मागोवन आशिल्लीं. आतां म्हज्या भयणीक ऑपरेशन नासतना वखदांत ताचें पेंकट गूण जावन आयलें. तशेंच दुसरी साक्ष म्हज्या पांयांची गांठी ऑपरेशन करीचें म्हणलें. पूण हांवूय आतां इल्लें बरी आसां. इतलें व्हडलें अजाप देवान आमचे वयर केल्ल्याक धन्य देवाक 100 वांट्यांनी अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव मस्तू देव बरें करूं म्हणटा आनी ब्रदर प्रकाशाक ताची बरी भलायकी आनी ताच्या वावरांत जैत जावं दिवन मागतां.